नमस्कार, गोवा मिड-डेत अपेक्षा पेडणेकराचो येवकार. खबरो विस्तारान. वेंचणूक जिखले जाल्यारूच राज्य करूं येता आनी राज्य चलयतले जाल्यार लोकांक पक्षांत घेवचेंच पडटा. बीजेपीचो प्रदेशाध्यक्ष सदानंद तानावडे हे डॉन. वेंचणुके वेळार पार्सेकार, उत्पल, मायकलान पार्टी सोडली तो वेळ काळ कठीण आशिल्लो. उत्पला परस पार्सेकाराचे ताका मनाक लागले. पार्सेकार आनी उत्पल हांकां खंय पक्षाची दारां उगडी काय बंद हे खंय केंद्र थारायतले. निवडणुकीच्या पयलीं प्रत्येक जण टिका करता त्या वेळार तो आपल्या भुमिकेन योग्य आसता आनी आमी तेचेर टिका करता ते आमी आमच्या भुमिके भितर योग्य आसता. पण निवडणूक फायनली जिखलो आसत जाल्यार तूं राज्य करपाक शकता आनी राज्य जर करपाक जाय आसत जाल्यार कांय लोक डेफिनेटली तुवें घेवचें पडटा. कदाचित अशें आसूं शकता ते आमचे विरोधक आसतात पण तांकां जर आमची आयडियोलॉजी पडली आसत जाल्यार डेफिनेटली तांकां घेवपाक कांय हरकत ना. खंयचीच पॉलिटिकल पार्टी तूं म्हजे बरोबर येवं नाका अशें म्हणपाक शकना. एखाद्यान जर इच्छा प्रकट केली जाल्यार डेफिनेटली ताका भितर घेवं जाय आनी आमी जांकां तिकेट दितात ते मनीस सोडून वचूं जायना इतलें केन्ना आमी डेफिनेटली करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. म्हजो आमदार जर फाल्यां म्हजी पार्टी सोडून वता जाल्यार म्हजें फेल्युअर न्ही तें. ज्या वेळाचेर निवडणुकीच्यो निवडणूक डिक्लेअर जाली आनी एक एकटो ज्या वेळार वचपाक लागले it was a very tough time for me. म्हळ्यार ह्या सायडीक मायकल लोबो सोडून गेलो, हांव तेच्या घरा कितले तरी सांगपाक गेलो वचूं नाका राव आमी येतले सत्तेन. त्या सायडीक आमचे माजी मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर सोडून गेले, ते मुख्यमंत्री आशिल्ले, प्रदेश अध्यक्ष आशिल्ले. त्या सायडीक उत्पल पर्रीकरान राजिनामो दिलो आनी त्या it was a tough time. पण हांवें त्या वेळाचेर ठरयलें म्हाका ह्या सगळे वतकच सगळ्यांत मातशें दुख्ख मातशें दिसतालें तें लक्ष्मीकांत पार्सेकर सोडून वतले is was very, कारण हांव त्या क्षणाक मातसो भावनावश जालो. कारण आमी विचारूच करूं शकना की एखादो माजी मुख्यमंत्री, एखादो प्रदेश अध्यक्ष, म्हणजे म्हाका येता तो हें इन्सिडंट म्हजेरूय आयल्लो 2012 म्हाका तिकेट डिनाय केल्ली 2012 तेन्ना लक्ष्मीकांत पार्सेकर हे प्रदेश अध्यक्ष आशिल्ले. दुख्ख जालें पण आमी पार्टी सोडून वचूं ना, वायट दिसतालें की it was a, पण मागीर आमी त्या वेळाचेर तातूंतल्यान भायर सरूं जाय न्ही. म्हणून आज हांवें जर समजा तो विचार तेन्ना म्हाका तिकेट ना हांव गेल्लो जाल्यार आज हांव प्रदेश अध्यक्ष खंय जावपाचो. मोस्ट हर्टिंग खंयचें, लक्ष्मीकांत पार्सेकर काय Utpal Parrikar? It was most hurting is Laxmikant Parsekar, not Utpal Parrikar. Not Utpal Parrikar. Utpal Parrikar कशें आसा की मनोहर भाई हे आमचे पार्टीचे नेते आशिल्ले, पार्टीच्या हातूंतल्यान आयले. उत्पल हो तांचो चलो आशिल्लो पण लक्ष्मीकांत पार्सेकरान पार्टी सुरवाती पसून भारतीय जनता पार्टीची वेगवेगळे पोजिशन, पार्टीची उदरगत करपाक व्हड करपाक तांचो वांटो डेफिनेटली आसा. काँग्रेस म्हणली की म्हजी तकली अजुनूय येता कारण तांच्यांनी म्हजेर इतलो म्हाका त्रासदायक दिल्लो तो विशय. प्रत्येक दीस म्हजेर संपादकीय लेख छापून येतालो जणू कितें हांव खुबूच हें, आनी ताचो इफेक्ट म्हाका 2007च्या निवडणुकी भितर 160 मतांनी हांव हारलो. कारण म्हाका बऱ्याच जाणांनी म्हणलें की तुवें फॉर्जरी केल्या, तूं मतां मागपाक आमचे कडेन आयला काय म्हणून. अशा पद्दतीची हिणवणी हांवें सोंसल्या. प्रदेश अध्यक्ष म्हणून डेफिनेटली म्हजी जबाबदारी की हांवें प्रदेश अध्यक्ष म्हणून तांकां पार्टी भितर घेवं जाय आनी त्यामुळे तांकां आमी पार्टीन घेतिल्लें आसा. घेतले, पचले? डेफिनेटली पचोवं जाय. पचले किंवा पचोवना कशें आसता की एखाद्या पोजिशनाचेर तूं बसता त्या त्या पोजिशनाच्या हातून तुवें काम करूं जाय. एखाद्यो सगळेच विशय तुका जाय तश्यो मना सारके जायना आनी त्यामुळे ना सुद्दां आसत जाल्यार you have to accept that की जे निर्णय आसा तो योग्य निर्णय आसा, is a पार्टीचो निर्णय आसा आनी त्यामुळे त्या निर्णयाक तुवें संमती दिवंक जाय आनी you have to accept that. प्रधानमंत्री गतिशक्ती सकयल खंयच्याय मोठ्या प्रकल्पाक हात घालचे आदीं राज्य सरकाराक विस्वासात घेतात. केंद्राची logistic special secretary Sumita Dabra सांगता. 5 मध्यस्थंत राज्यांची गतिशक्ती पोर्टलाचेर विभागीय कार्यशाळा पणजे जाली. थंय दाबरा मिडिया कडेन उलयली. गतिशक्ती पोर्टलावेल्यान केंद्राक रानां, रानवटी जीव, अभयारण्य आनी बाकीची म्हायती मेळटा. When a big project is being planned, it's always consultative and the state governments are also taken on board, and that is where land acquisition issues are discussed. Now with the Honorable Prime Minister's vision of the PM Gati Shakti portal, we can see the forest areas, the wildlife sanctuaries, we can see where there are existing habitations, where the existing roads are there and how to go about it. So we can avoid a lot of disruption and we can plan in a better way. Gati Shakti पोर्टलाच्या आदारान डाटा घेवन गोंय सरकारान वेगवेगळी सरकारी स्कुलां विलीन करपाचो प्लान केल्लो. मात प्लान खंय लोकांच्या विरोधाक लागून फेल जालो. उद्देग संचालक उलयली. So school clustering was one of the projects that we had kind of conceptualized through Gati Shakti under the National Education Policy. Unfortunately, we could not completely implement the same on the ground. The planning part of it only was taken up under the Gati Shakti portal. Gati Shakti कार्यावळी सकयल सरकार टुरिस्ट स्पॉटांचेर काम करता. सरकार राशन दुकानां एका पोर्टलार हाडूंक सोदता. तशेंच राशनाचे ट्रान्सपोर्टाचेरूय लक्ष दिवपाचो प्लान. जीईएलाचो IT manager उलयलो. We are planning, WRD is planning jackwell pump house for the state. This is being developed, this is being constructed based on the PM Gati Shakti portal instructions. We have mapped the entire jackwell pump. We have used those resources to identify the nearby electric station, PWD station, and is helping us in development of. Whenever a truck moves from the fair price shop to the godown, we want to know whether he has followed the shortest path. Second thing, whether he has taken any diversions. For that, we had requested BISAG to integrate this fair price shop on the PM Gati Shakti portal, which was completed. Now we are in a process of integrating the GPS devices, the GIS devices on the trucks which carries the goods to the fair price shop, so that we can track the diversion and we can reduce the overall cost of transportation of fruit. We want a thematic location map covering the cultural activities, the events, the location of arts, craft fairs, all the leading museums to be covered under PM Gati Shakti. This will help us, not only us, it will help all the tourist states. How? Whenever a tourist lands to Goa or any tourist state, with this kind of mapping, we or government can track the entire tourist arrival and departure and its foot. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस. शिवसेनेचे नाव आनी चिन्ह एकनाथ शिंदे सेनेक मेळ्ळ्या उपरांत एकनाथ शिंदेन शिवसेनेच्या पक्ष कार्यालयाचो ताबो घेतलो. ताबो घेतनाच बाळासाहेब ठाकरेची फोटो फ्रेम सोडून बाकीच्यो सगळ्यो देंवयल्यो. ते वटेन ठाकरे सेना वेंचणूक आयोगाच्या निकाला आड सुप्रीम कोर्टात बेगोबेग सुनावणी घेवची म्हूण मागणी. चीफ जस्टिसाचे खंडपिठान याचिका आज मांडूंक सांगल्या. आरजीचे टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटाची पदयात्रा सत्तरीत ठाण्या सावन सुरू जातनाच फ्लायिंग स्क्वॉडान आडायली. स्क्वॉडांत मामलेदारूय आशिल्ली. परमिशन घेवना म्हूण पंचायतीची खंय कागाळ. पदयात्रा खंयच्या कायद्या सकयल आडायल्या, खंयच्या कायद्या सकयल परवानगी मागपाची ती सांगात, परवानगी घेता म्हूण आरजी फुडारी मनोज परब सांगता. मामलेदार आनी पुलिसेक विचारल्यार खंय जाप ना. कंडिशन व्हायलेट जालो हांगा बुक हांगा कोण व्हायलेट करिना तेंका तुमी अशें हें करता. गोंयकारांक ते सुद्दां म्हादयक लागून झगडटा तेंकां. कायद्यानुसार आमी परमिशन मागपाचें तें तरी सांगा आमकां. आमी इतलेंच मागलें की आमकां कायदो सांगा. जर गेल्या फावटी लागूंक ना जाल्यार ह्या फावटी कित्याक लागले? आतां कोणाच्या पोटान दुखलें? पंचायती कोणें सांगलें लेटर करपाक? आनी ते पंचायतीची कंप्लेन एक्सेप्ट कशी जाता? ती थंयच्या थंय कित्याक भायर पडोंक ना? कित्याक पंचायतीक as per Panchayat Raj act हें खंयच लागना. आनी आमी पीडब्ल्यूडीचो रोड यूज करता, आमी पंचायतीचो रोड यूज करिना. ही खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीची रॅली न्हू. आमी आमचो जर तुमी हे फ्लॅग सुद्दां पळयत जाल्यार हो टुगेदर फॉर महादेव मुवमेंट आसा. हांगा खंयसरूच आरजीपी बरयल्लें ना, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी बरयल्ली ना, नाजाल्यार खंयच्या दुसऱ्या खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचें नांव ना हांगा. तुमी कायदो दाखया आमकां, आमी एप्लाय करता. आमकां परमिशन एप्लाय करपाक कांयच टेन्शन ना आनी आमकां भंय दिसना. पूण खंयच्या कायद्यानुसार आमी एप्लाय करपाचो हें आमकां खबर ना. की गेल्या फावटी आमी चल्ले आमकां आडोवंक ना. Madam, just tell us under what section and under what rule you are stopping this, please. Can you please explain to us? Just wait for some time. Yes, madam. The deputy director is coming. So you don't have the answer? You don't have the answer. Sir, you have the answer? Okay, thank you. सोनच्या हांगा पावलो अजून तुमचे सॉर्ट आउट जायना. आमी वयता हांव लागता चलत. कितले जाण चल्ले प्रॉब्लम? ग्रुप ऑफ कितले? 4 जाण, 5 जाण, 3 जाण. खंयचोय कायदो जाय तो लायत म्हणजे आमी पिशे समजला कितें? पंचायत थंय हें धाडटा, तूं आमकां दाखयता तें पंचायत कंप्लेन करता म्हणून म्हादयक लागून. आमी आतां एप्लिकेशन दिता तुमकां. Okay, on your request we are giving you application. Not on my request. तुमच्याकडे उलयता सर. तुम्ही एप्लिकेशन द्या, We will refer it to the police. We will consider all factors जे आमकां रिप्रेझेंटेशन आतां पर्यंत येयल्लें आसा तें. We will assess the situation and we will take a decision. Goa coastal zone management ऑथॉरिटीन 5 वर्सांत फक्त 195 CRZ केशी तडीक लायल्यात. 174 केशी ऑथॉरिटी मुखार आयिल्ल्यो. सगळ्यांत चड बार्देसांतल्यो 299. थंयच्यो फक्त 15 केशी तडीक लायल्यात. केंद्रीय पर्यावरण मंत्र्यान राज्यसभेत दिल्ले जापे प्रमाण भारतांत एकूण 1878 CRZ केशी रजिस्टर्ड. अर्ध्या मायज गोंयांत. एकूण 974 केसी Goa coastal zone management authority मुखार आयिल्ल्यो. तालुक्या प्रमाण केशीचो रिपोर्ट असो. सगळ्यांत चड केशी बार्देसांतल्यो. केशी तडीक लावपाचो आंकडो मात सापूच उणो. फक्त 21% केशी तडीक. हे पळयात. बार्देस एकूण केशी 299, तडीक लायल्यात फक्त 15. साश्टीन 83, तडीक लायल्यात 4. पेडण्या 253, तडीक लायल्यात 138. तिसवाडी 94, तडीक लायल्यात 7. फोंड्या 6, तडीक एकूय लायली ना. दिवचले 7, एकूय तडीक लायली ना. मुरगांव 26, तडीक लायल्यात 3. काणकोण 203, तडीक लायल्यात 28. केप्यां 3, तडीक लायल्यात 0. एकूण 974 केशी आनी तातुल्ल्यो फक्त 195 केशी तडीक लायल्यात. गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी कडच्यान म्हायती मेळ्ळा ते प्रमाण कितल्याशाच ऑथॉरिटी कडच्यान अजून रिपोर्ट येवपाचो आसा. कांय कडेन इन्स्पेक्शन रिपोर्ट उरल्या जाल्यार कांय कडेन केशी खंय ग्रीन ट्रायब्युनला मुखार आसा. केंद्रीय पर्यावरण मंत्र्यान राज्यसभेन दिल्ले जापे प्रमाण भारतान एकूण 1868 CRZ केशी रेजिस्टर, म्हणजे तातूंतल्यो अर्द्या मायज केशी एका गोंयान. प्रुडंटा खातीर महेश घाडी. किंवा एक बारीकसो ब्रेक पळयत रावात प्रुडंट. फाटलीं 7 वर्सां जावंक नाशिल्ले स्मार्ट सिटीचें काम सरकार गडबड करून 7 म्हयन्यान सोंपोवंक सोदता. असलें केल्यार कामाचो दर्जो पडटलोच. आत्र्या पयऱ्यान शारांत अपघात जातात म्हूण काँग्रेसीचें शिश्टमंडळ परवरे CAG कडेन पावलें. स्मार्ट सिटीच्या कामाचें खासा ऑडिट करचें म्हूण मागणी. Imagine Panaji smart city development limited हे जे प्रोजेक्ट चालू आसात पेंजीम सिटी सरावंडींग सगळे वार्डांनी टोटल 47 प्रोजेक्ट तेमी चालू केल्ले आनी लास्ट 5 वर्सां हेजें ऑडिट जालें नासलें. पण ज्या परिस्थिती काम चल्लां जे zero planning sub standard quality maintain केलें ना तेका लागून आज इन्सिडंट तुमी पळयला 4 इन्सिडंट कशे जाला ते. जे ट्रक म्हणजे बरे रस्त्यार पयलीं त्या रस्त्यांनी ट्रक वयताले पण केन्नाय मुळां भितर पडनासले. हो आमच्या गरीब सामान्य लोकांलो जे घामांतल्यान त्रास काण जे बी कमयता तेतूंतल्यान टॅक्स पे केल्लो पब्लीक टॅक्स पेयर मनी हेजो पयसो हेचो खर्च 1-1 रुपयाचो खर्च सगळे जनते मेळपा जाय. तेका लागून आज आमी स्पेशल ऑडिट डिमांड केल्लो आसा ह्या कॅगाक. ताणें कितें सांगलां, ताणें सांगलां की हालींच खंय आतां एक तांचें ऑडिट केलां ताणें, पूण म्हाका खबर आसा CAG 100% audit करना. ते पीक एंड चूज म्हणजे अशे एट रँडम काडटा इश्यूज सिलेक्ट करून आनी इतलो टायमूय आसना. पूण म्हणून आमचो डिमांड आसा की 100% स्पेशल ऑडिट जावचें इमॅजीन पणजीचें. आज 7 वर्सां सोंपतली आतां आनी ह्या 7 वर्सांत कांय जावंक ना तें आतां लास्ट 7 म्हयन्यांनी एक करूंक पळय फुडें सरल्या तातूंत गडबड 100% आसा, तितून कांय कसलोच दुबाव ना. म्हणून ताणें आतां हें आमचें निवेदन घेतलां पळय. आमकां कितें आसा ताणें जशें सांगलां फायनली कांयच जायना जाल्यार आमी हायकोर्टान वतलेच. केंद्र सरकार सहकार मळाक उभारी दिवंक सोदता. ताकाच लागून केंद्रीय बजेटात सहकार मळा खातीर खासा तरतूद केल्या. गोंय राज्य सहकारी बँकेचो अध्यक्ष मिडिया कडेन उलयलो. गोवा प्रदेश सहकार भारती आनी राज्य सहकारी बँकेन मेळून ह्या खासा बजेट तरतुदींचेर 23 फेब्रुवाराक सहकार संकुलात खासा चर्चासत्र दवरला. आरबीआयचो संचालक सतीश मराठे मुखेल उलोवपी आसतलो. सहकार भारती आसा ताजे संस्थापक आनी संस्थापक अध्यक्ष आनी आतांचे रिजर्व बँक ऑफ इंडियाचे डायरेक्टर हे हांगा फाल्यां 23 तारखेक म्हणल्यार फाल्यां न्ही 23 गोंया व्हीट दिवपाचे आसात आनी त्या निमित्तान सहकार भारती आनी गोवा स्टेट कॉपरेटिव्ह बँक ह्या दोगांच्या माध्यमांतल्यान आमी तांचे एक हांगा सेमिनार कंडक्ट करपाचें येवजिलां. जें पडचें युनियन बजेट जालां सेंट्रलाक त्या बजेटा भितर कॉपरेटीव सेक्टराक कितलो वाव आसा, कॉपरेटीव सेक्टराक कितले पर्यंत तेजे फायदे मेळटले आनी कितें पर्यंत आमी ते कॉपरेटीव सेक्टराक करपाक शकतात. मोदी सरकार आनी तांचे आतांचे केंद्रीय मंत्री कॉपरेटीव मिनिस्टर अमित शाह आसा, तांचें एक विजन आसा. तें विजन म्हणल्यार जो सहकार क्षेत्र जें आसा तें त्या सहकार क्षेत्रा मार्फत ज्यो सुविधा सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो आसात प्रत्येक नागरिका पर्यंत पावपाची आनी ताका लागून सगळे सोसायटीचे मेंबर पण हांगा येतले, सोसायटी बँको बाकीच्यो हांकां सगळ्यांक निमंत्रण वचून ते आमचे 6th फ्लोराचे हॉल आसा त्या हॉला भितर हें सत्र चालू जातलें. धारगळे नवे आयुष कॉलेज इस्पितळांत bachelor in Ayurveda medicine and सायन्साचे पयले बॅचीचें इंडक्शन जालें. केंद्रीय राज्यमंत्री आनी उत्तर गोंयचो खासदार श्रीपाद नायकाचे हजेरेंत ह्या 100 भुरग्यांचे पयले बॅचीचें इंडक्शन जालें. कॉलेजींत गोंया खातीर 50% सीट आरक्षीत आसात. कॉलेजीचें उक्तावण प्रधानमंत्र्यान 11 डिसेंबराक केल्लें. This institute is inaugurated by our Prime Minister on 17th of October 2017 और बहुत शॉर्ट पीरियड में इसका एक नया सैटेलाइट सेंटर का फाउंडेशन श्रीपाद नाइक सर के ही हाथों हुआ था 2018 में. जो आज ये इंस्टीट्यूट खड़ा है, वेरी शॉर्ट स्पैन में ये इंस्टीट्यूट खड़ा हो गया और आज इसका फर्स्ट बैच इंडक्ट हो रहा है. तो this is very great achievement of All India Institute of Ayurveda. Furlough सुटी प्रत्यक्ष बंदखणीचे काळात धरची म्हूण मंदार सुर्लकाराचो खुनी जल्मठेप भोगपी शंकर तिवारी हायकोर्टात. ऑथॉरिटीक ह्या विशीं हायकोर्टान निर्देश दिवचो म्हूण अर्ज. शिक्षेचो रिव्ह्यू करपी समितीन शंकराचे मुजतपूर्व सुटकेची शिफारस केली. मात ताणें प्रत्यक्ष कमीत कमी 14 वर्सां बंदखण भोगूना म्हूण शिफारस सरकारान भायर मारल्या. हायकोर्टान अर्जाचेर प्रतिवाद्यांची 2 सप्तकां भितर जाप मागल्या. चवथे खेप ISL finals Fatorda स्टेडियमार 18 मार्चाची फायनल फातोड्या जातली. 5 तारखे सावन खंय बुकींग सुरू. प्ले ऑफ 3 मार्चा सावन सुरू. गोंयांत आशिल्ले फुटबॉलाचे ट्रेनिंग ग्रावंड आनी प्लेयरां खातीर आशिल्ली बरी सुविधा पळोवन खंय हिरो इंडियन सुपर लिगान फायनलीक गोंय वेंचून काडला. FC गोवाचे प्ले ऑफात पावपाचे सध्या दुसऱ्यांचेर पातयेवन. मडगांव उपरांत किंग मोमो कार्नावालाचो फौज फांटो घेवन वास्कोत. वास्को किंग मोमो क्विना वेल्यान मातशें कोफुसांव जालें. कार्नावालाक लोकांचो बरे पैकी प्रतिसाद. मजा करपाची. It should not go out of control. इतलीच माझी म्हणणें आसा. गोंयकार म्हणल्यार good entertainers, they like to entertain, so let it be so. That's why the whole world comes to Goa. कितें येता गोंयकार आमी ते भाशेन. These 4 days is dictate given by the King Momo to eat, drink and make merry. And we see today's crowd, the enthusiasm after 2 years of COVID, we see so much people coming forward, and this shows our love for Carnival and our thing for this festival. So I ask everybody, let us all enjoy Carnival in a very nice way. Happiness, Carnival gives us happiness, and we all enjoy Carnival. सगळ्यांनी कार्निवल एन्जॉय करतो, सगळे कार्निवल सगळे एकठांय रावचे, जावं तो हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे भावान एकठांय रावन कार्निवल सेलिब्रेट करतो. Let's celebrate Carnival. Viva Carnival. ही आशिल्ली मिड डे अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.